नमस्कार. आम्ही शिगांव बिंबल कुळ हांगा आसा, जे जाग्यार शिगांव ते मुले वचपाक हो शॉर्टकट रोड आसा. त्या शॉर्टकट रोडाचेर आयज एक व्हडली झाडाचे फांदी तुटून रस्त्यार पडलेली आसा आनी मोठ्या प्रमाणान वचपाक रस्तो ब्लॉक जाला. टोटली कोणा एक स्कूटर सुद्दां व्हरतलो जाल्यार व्हरोंक मेळना. हांगासर आपली स्कुलाची बसी वयताली वटेच्यान भुरग्यांक कलेक्ट करपाक. तांकां हांगाच्यान जवळ जवळ अर्द किलोमिटरचेर रिवर्स मारपाक पडलें, कारण हांगा बारीक गाडी घुंवोवपाक मेळटा पूण व्हडली गाडी आसल्या कारणान दोनूय सायडीच्यान रस्तो चर मारल्या कारणान ती गाडी भितर वयताली, म्हणून ते अर्द किलोमिटर रिवर्स मारपाक पडलें. आनी जवळ जवळ हांगाच्यान कितल्योश्योच गाडयो हांगा मदीं पावोन येवन रिटर्न गेल्ले आसा कुळयेच्यान. आनी पर्याय ना, शिगांव हांगा घुंवोवपाची गाडी आनी परत खंयच्यान वचपाचें अशें जालां. आतां हांगा स्थानिकांनी अग्निशामक पाचारण केला की ते कुडचड्या वयले ते पावता म्हणून सर हांगा मातसो वेळ आसा आनी रस्त्यार पडलेले झाड काडपाक तरी आजून वेळ लागतलो. तेन्ना हो रस्तो शिगांव ते मयां जवळ जवळ आजुनी बंद आसा. खंयच्याच वाहनांक वचपाक मेळना.